2 वर्सां काल कंप्लीट जाल्ली आसा. कितली कामां तुमी घेतल्या वॉट अदर प्लॅन्स आर इन द पायपलायन एंड वॉट इज युअर मेसेज टू द वोटर्स हू वोटेड फॉर युअर इलेक्टेड यू एज देअर MLA? खूब खोशी भोगता कितें एक सगळ्यांक कालचो दीस म्हणटा तो 10 मार्च 2022 हो एकदम खुशेचो दीस आसा आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक. आनी ते दीस तुमकां खबर आसतलो पयलीं हांव म्हणटालो कित्याक 10 मार्चाक 2022 खंय तरी मुरगांव मतदारसंघाच्या लोकांक खंय तरी एक इंडिपेंडन्स मेळ्ळी. आनी ते प्रमाणे जेन्नाच्यान 2022 उपरांत जेन्ना हांव जिखलो आयज ती काल 2 वर्सां आमकां कंप्लीट जाल्लेली आसा. काल ते उगडास करून म्हाका दिसता खुबशे लोकांनी म्हाका विश केले, हांवेंय लोकांक विश केले. आनी त्या प्रमाणे आयज ज्या हिसपान जेन्ना हांव गव्हर्मेंटान जॉयन जालो आनी गव्हर्मेंटान जॉयन जाल्या उपरांत जी कामां जी स्पीड अप जाल्ली आसा मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी ते खूब तरी म्हाका एक सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट जो म्हाजो आसलेलो जो हांवें लोकांक उतार दिलेले, मुरगांवच्या लोकांक हांवें उतार दिलेले कितें बाबा आमी खंय तरी हांगा मुरगांवान सड्या भागात हांव एक हॉस्पिटल स्टार्ट करतलो म्हणून. आनी ते हॉस्पिटलाचो जो ड्रीम प्रोजेक्ट आसलो तो सुद्दां इन द पायपलायन आसा, फायनल स्टेजीर आसा. बेगीनच्या बेगीन तेजे फावंडेशन स्टोनूय आमी घालपाची आसा. सो अशे प्रोजेक्ट जे आमचे हॉस्पिटलचे प्रोजेक्ट जे इंटरनल रोड्स मेन रोड सोडूनच दी मेन रोड ऑलमोस्ट आमी 95% कंप्लीट केल्लेले आसा. इंटरनल रोड जे आसा ते सुद्दां आमचे ऑलमोस्ट 95% कंप्लीट जाले. फक्त थोडे कडेन उरलेले आसा ते सुद्दां रस्ते आमी कंप्लीट करून घेतले. त्या शिवाय बाकीचे जे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट जे आमी हातीन घेतलेले आसा जे सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणटा तो उदकाचो प्रॉब्लेम. जो उदक लोकांक आयज आमच्या सड्याकारांक खूब त्रास जाता कित्याक 1 वर ते 2 वर उदक येता. सो आयज आमची ऑलमोस्ट टेंडर जावन आमचे आयज कंप्लीट जाल्ले आसा. 2 एक व्हडली टँकी हांगा बांदपाचे आमी इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. जंयसर आमचे उदक आसा पळय ते आमकां एडिशनल 2 टँकी 800 1600 क्युबिक ते उदक थंय स्टोर जातले. जे कारणान फुडें वचून लोकांक उदक सुद्दां ना जाल्यार त्रास जावपाना कित्याक तेजी कॅपेसिटी आसतली 4 दीस सुद्दां आमी लोकांक उदक सप्लाय करूंक शकतले. जेन्ना कितें ब्रेकडावन जालें ना जाल्यार तेजो मॅक्सिमम फायदो जो लोकांक 1 ते 2 वर उदक येता ते जर आमी एडिशनल जर सोडपाक लागले जाल्यार खंय तरी तांकां 5 ते 6 वरां उदक मेळोंक शकता. सो असो एक प्लॅन करून ते हांवें करून घेतलेले आसा. बेगीनच्या बेगीन तेजें फावंडेशनूय जावपाचें आसा. अशे जे विशय आसा बाकीचे बारीक बारीक विशय आसात त्या प्रमाणे एडिशनल जो सॅटिस्फॅक्शन मेळटा तो एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतींत कित्याक आमचे खंय तरी मुरगांवसून कितलेशे लोकांक एक एम्प्लॉयमेंट मेळिल्ले आसा. कितलेशे लोक आमचे गव्हर्मेंट जॉबाक लागलेले आसा, कितलेशे लोक आमचे प्रायवेट कामाक लागलेले आसा. सो खंय तरी आदार करपाक लागून आमी सदांच फुडाकार घेतलो आसा. आनी हेजे बॅकींग जे आसा ते आमचे गोंयचो जो यंग आनी डायनॅमीक चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजो फूल बॅकींग आसा. त्याच प्रमाणे पार्टीचो अध्यक्ष श्री सदानंद शेट टानोडे त्यांचो बॅकिंगाच्या अंडर आयज आमी पार्टी लेवल काम खूब वाडोवपाक पावलेले आसा. अशें करून हे जे 2 वर्सां जी कंप्लीट जाला म्हाका खूब हे जालें कितें 2 वर्सां रोखडी गेली मरे. सो एक खंय तरी मनान हें जाता कित्याक काम करपाची उमेद आसा. सो काम करपाक जेन्ना उमेद आसा जाल्यार वर्सां धांवता म्हाका हे इनकम्प्लीट उरला ते इनकम्प्लीट. सो करपाची उमेद खूब आसा आनी खुबशे फॉलोअप लागता. ही कामां करतलो तेन्ना फॉलोअप म्हणटा ते खूब लागता. आनी म्हाजी टीम वांगडी सगळे जाण खूब म्हाका सपोर्ट करता. म्हाजे वांगडी हे सगळे जे भुरगे आसा आमी पळयता सदांच सपोर्ट करता. ही महिला आसा ते सगळे जाण म्हाका खुबशे सपोर्ट करता. अशा प्रमाणे म्हाका दिसता एक मुरगांवचे जे मेन इश्यू आसा लोकांक जे त्रास जाता कित्याक आयज कशें आसा तूं व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करता ओके दॅट इज द नीड ऑफ दी आवर म्हणटा अशें. बट बारीक गजाली जशें कितें आयजचो जे आमी इनॉग्रेट केले आसा ड्रेनीज हेजेर कोणेनूच लक्ष घालून नासलें. जे लोकांक फक्त कित्याक जातालें ते पावसान 1 म्हयनो त्रास जातालो मागीर आसा अशें नॉर्मल जातालें. सो तेजेर लक्ष कोण घालपाक वचनासलें. सो आयजच्यान हांवें कितें केलें असले बारीक बारीक जे इश्यू आसा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी जे आसा तेंचेर हांव लक्ष घालता. मेजर जो हांवें इनिशिएटीव घेतलो आसा तो जेटी आनी बोगद्याकारांक लागून कित्याक मेन जेटीचे जी लँडस्लायड जाता पळय तेज्या लागून मॅक्सिमम रिटर्निंग वॉल बांदपाचे आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन हे ते करून घेतलेलें आसा. सो अशीं खुबशीं कामां आसा जी हांव करून घेतलो. मागीर तुमकां खबर आसा फोटाचो इश्यू आसा तोवूय आमी कंप्लीट करून घेतलो. अशी खुबशे इश्यू आसा आनी ते लोक म्हाका सदांच सांगता येवन ते इश्यूचेर हांव सदांच फुडें सरून ती कामां करून घेता. सगळ्यांत मेन म्हणटा तो हांगा आमच्या सगळ्या भागांत जेन्ना पावस येता तेन्ना ही घरां जी आसा तुमी पळयता हांगा जी लो लायिंग एरियेन आसा ती सगळे हांगा उदक भरता आनी फ्लडींग जाता. आनी आख्खी ही सगळीं घरां एक 50 घरां आसा तांकां तो इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा फ्लडींग जावप पावसाच्या टायमाचेर.
आनी हेजें कारण म्हटल्यार तें तुमकां खबर आसा न्यू हायवे जाला, हायवे वयर जाल्लेले आसा आनी घरा सकयल जाल्लेले आसा. तेज्या लागून हांगा सगळें जें उदक आसा पळय तेका एक ड्रेनेज सिस्टम नासल्या कारणान ती सगळे लोकांच्या घरान वयपाक लागले आसा. आनी हे जाले 2 वर्सां जाले हांव पळयता की लोकांक खूब त्रास जाता. हो त्रास आतां न्हू पयलींसून जाता, बट आतां जेन्ना म्हाजे फुड्यान तेंच्यांनी हाडले गेल्या पावसान जेन्ना हांवें पळयलें जाल्यार खरोच लोकांक खूब त्रास जावपाचे आसा. सो प्रोपर वाट ना थंयसून आनी आमची सिनियर लोक आसा ते जाणटेले लोक रावता तांकांय त्रास जावपाक लागलेलो आसा. तशेंच फुडें गेल्यार आतां हांवें इन्स्पेक्शन केलां थंयसरूय उदक भरता जे लोकांच्या घरान वयता. सो हे टायमाच्या पावसाच्या टायमार जेन्ना अशी सिस्टम जे त्रास जावपाक लागले आसा तेजे लागून जेन्ना लोकांनी सांगलें तेन्ना आमी थ्रू PWD कडेन उलोव मारलो आनी PWDच्या थ्रू हे आयज काम आमी स्टार्ट करपाक घेतलेलें आसा. ऑलरेडी सँक्शन जाल्लेलें आसा. ही फूल लायन जी आसा ती वयर पर्यंत ती सकयल पर्यंत ही फूल ड्रेनेज सिस्टम करतले, जेच्या कारणान हे जे फ्लडींग जातालें उदक लोकांच्या घरांनी वयतालें, लोकांक येवपाक वयपाक मेळनासलें चलोन थंयसून, ते सगळे थंयसर तांकां लोकांक ते खंय तरी म्हाका दिसता रिलीफ मेळटलो. सो तेज्या लागून हांवें हो फुडाकार घेवन आमचे हे सगळे वाड्यावयले लोकांचे बऱ्याक लागून हे घेतलेले आसा. हेच्या भितर म्हाका दिसता येता त्या पावसाक हो इश्यू तेंचो सॉर्ट आवट जातलो. सो हेजे लागून हे काम आयज आमी इनॉग्रेट केलेलें आसा. सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा कितें सगळे जाण हांगा वाड्यावयले लोक ते येयल्या कारणान तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें केलें. सर 2 सर तुम्ही एक डिसिजन घेतलेले की खंय तरी BJPन जॉईन जावपाचें आनी जॉईन जाले. आयज तुमी हॅप्पी आसा आनी कशा तरेन तुमी पळयता बिकॉज काँग्रेसीन आनी हांगासर तुमचो अरे एब्सोल्युटली आयज जे इस्पान सी इट इज नॉट अ डिसिजन ऑफ माय सेल्फ. डिसिजन जे असलें ते लोकांक लागून असलेलें आनी लोकांच्या डेव्हलपमेंटाक लागून मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या डेव्हलपमेंटाक लागून हे डिसिजन घेतलेलें. आनी आयज म्हाका दिसता म्हाज्या बरोबर आमचे आख्खे मुरगांवचे लोक खूश आसा. आनी मेन म्हणटा कितें खूश आसा त्याच प्रमाणे जे आमी चिंतलेले कितें जे हिसपान आमी हे काम करतले करूंक शकतले काय ना, जे हिसपान आमकां तो सपोर्ट मेळटलो काय ना, पण आयज खंय तरी अशें दिसपाक लागले आसा जो मॅक्सिमम सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा आयज गव्हर्मेंटा. कसलो विशय जावं कितें बारीकचे बारीक काम सुद्दां जेन्ना आमी CMा कडेन घेवन वयता या खंयच्याय मिनिस्टरा कडेन ते इमिजिएटली आमची कामां जावन पडटा. आतां फाटल्या दिसांनी विश्वजीत राणे येयलो आमचो, तेणेन आमकां एश्युरन्स दिले. ती कामां ऑलरेडी तेणें पायपलायनान स्टार्ट घेतली. तशें रिटर्निंग हॉलाची बी मागीर रोहन खंवटे येयलो. रोहन खंवटेन ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट केलो. आपल्या ऑफिसराक तेंचो कॉल येयले आमकां, ते कामां स्टार्ट जाली. म्हणजे एक कितें आसा हे जी टीम पळयता पळय ते यंग टीम आसा. यंग टीम असल्या कारणान जो मुवमेंट आसा पळय तो फास्ट जाता. आनी जेन्ना जेन्ना आमचे असले आमदार जेन्ना रिक्वेस्ट करता मिनिस्टर आनी CMाक या पार्टी प्रेसिडेंटाक जाल्यार म्हाका दिसता इमिजिएटली आमचे इश्यू आसा ते सॉर्ट जाल्लेले आसा. आनी हांव चडांत चड आमी म्हाज्या बरोबर आमचे आख्खे मुरगांवचे लोकूय खूश आसा कितें जे डिसिजन आमी घेतलेले ते सारके योग्य डिसिजन आसलेले आनी रायट डिसिजन आसलेले इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्युन्सी. 80% ऑफ वोटिंग फॉर BJP कॅन्डिडेट इन लोकसभा अजूनही फर्म विथ दॅट फर्म विथ दॅट स्लोगन आय विल से. कित्याक हो विश्वास म्हाका म्हाज्या लोकांनी दिल्लो आसा, मुरगांवच्या लोकांनी दिल्लो आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांचे जे उतर हांवें आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटाक आनी CMाक दिल्लेले आसा. मुरगांवचे जे वोटींग जातले कितले वोटींग जाता तेजे भितरले 80% वोटींग आमी भारतीय जनता पार्टीक दितले म्हणून. आनी ते म्हाका दिसता हांव तेजेर कायम आसा, फर्म आसा. देवा कडेन मागता की जे डिसिजन आमी घेतलेले आसा आनी जे उतर आमी CMाक दिला ते पूर्ण जातले. लोकसभा लागीत आसा, इलेक्शन लागीं आसा. तेजे उपरांत म्हाका रिजल्ट जाल्या उपरांत तुमी परत विचारूंक शकता वेदर आय कूड अचीव दॅट टार्गेट or I could not achieve that target. कॅन्डिडेट कोणी असो, कॅन्डिडेट कोणी असो आमकां कॅन्डिडेट लागना. हांगा आमकां पार्टी लागता आनी आमकां सिंबॉल लागता. कमळ हो सिंबॉल आसा. सो हेजेर आमचें मेन आसा. कॅन्डिडेट कोणूय आसूं दॅट इज नॉट आवर दॅट डिसिजन वील बी पार्टीज डिसिजन. बट आमची मेहनत आमच्या लोकांची जी मेहनत आसतली कित्याक आयज म्हाका खबर आसा आमचे लोक सगळे चार्ज आसा आनी ते चारच्या भितर म्हाका दिसता मॅक्सिमम वोट जे आसा पळय ते आमचे भारतीय जनता पार्टी मेळटले. आनी हे खंय तरी मेहनत आमी एडिशनल मेहनत करून हे दिवपाचो पूर्ण प्रयत्न करतलो. आनी जे CMान उतर दिला आमच्या हायकमांडाक तशें पार्टी प्रेसिडेंटान जे हायकमांडाक उतर दिला कितें हे फावटी दोनूय सीट लोकसभाचे साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा हे आमी भारतीय जनता पार्टीक दितले म्हणून हेच्या भितर मुरगांवचो हातभार लागून हे दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीक मेळटले. आमच्या वॉर्डान गेली 5-6 वर्सां आमकां भयंकर त्रास जातालो. मोर दॅन 5-6 इयर्स आय थिंक सो. आनी पाणी साचून थंयसर तपके जाताले. सो
सो दिस इयर आमचे MLA संकल्प आमोणकर यांच्यानी सांगला ऑलरेडी ही विल एक्झिक्यूट द थिंग आणि प्रॉपर रोड जातलो आमकां भितर नेटवर्क आणि ते उदकाचे जे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सॉर्ट आउट जातले अशें तेंच्यांनी सांगून दिलें. पेंडींग आसलेली कितें आता हे हांगसरले सगळे गटाराची लायन जर क्लियर जाली जाल्यार फाल्यां सगळे आमकां वाड्यावयल्या लोकांक बरें पडटलें. कोणी गाडी घेवन येता वयर सरूंक मेळना आनी हांगा मातशें नो पार्किंग करपाचें आनी वाट धरपाची. यो